Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. जे सरकारान सांगलेले, बीजेपी सरकारान कितें सांगलेलें की चूल नाका म्हणून. ते आदी चूल चालू आसली गोंयान, आख्खी इंडियेक चडशे जाग्यार चुली आसले चालू. लोक आपले ते चूल घेवन काटयो घालून सगळे आपले जेवण करताले. तांकां सांगलें चुला हटाव आनी ती फायराची हेची आसली ती काड आनी सिलिंडर घाल. सगळ्यांक सांगलें सबसिडी दिता. सबसिडी पयली स्टार्ट जाली, तेजे उपरांत सबसिडीच गेली आनी आयज सिलिंडर कितलो म्हारग जाला तो पयल्लो आहा. 50 रुपया आनीक परतून इलेक्शनाचे बोनस कहो दिला, म्हणजे रिजल्ट जो तेंच्या फेवरान जाला तेजो बोनस आयज सगल्यांक मेळ्ळो आहा. तेजे उपरांत जे डिझल प्रायसीस आसूं, तेजे उपरांत पेट्रोल प्रायसीस आसूं, हे सगळे वाडलेले आहा. आनी कॉमन मॅन is burden, गरिबांतलो गरीब मनशाक त्रास. आनी म्हाका दिसता जे सर्वीसमॅन आसता, म्हणजे जे कामाक वयता, सर्विसीक वयता लोक, तांकां सगल्यांक सुबेज त्रास जाता. कित्याक सगल्यो वस्तू आनीक थोड्या दिसांनी वाडटल्यो. जो तर डिझल 1 रुपी 60 पैसा वाडला आनी पेट्रोल वाडला जाल्यार तेचेर सगल्यो वस्तू वाडप आनीक थोड्या दिसांनी, 8-10 दिसांनी आनीक वाडटले. तेजे उपरांत जे एसेन्शियल वस्तू ज्यो आहा बाजारान येता त्यो वाडप. सो हेचेर डायरेक्ट आनी इनडायरेक्ट सगल्यांक इफेक्ट आहा. डायरेक्ट आनी इनडायरेक्ट. डायरेक्ट आतां हो डिझल भरूंक वयता जाल्यार थिंगा इफेक्ट, पूण तेजे उपरांत जे कमोडिटीज आहा ते सगळे वाडटले. सबसिडी जी आहा ती काडली आनी खंयची दितले, वाडोवपाची गरज ना न्हू. आतां इतले तुमी वाडयले एलपीजी सिलिंडर, आनी कित्याक वाडोवपाचें? चुलीचेर रांदचें पडटलें. चुलीचेर परतून वच म्हणटा ते, हे परत चूल स्टार्ट करप हेचो हे कितें आहा इन शॉर्ट ते सांगिना तुका की चुला वापस चालू करप म्हणून. हें ना, चूल परत चालू जावची. जी काटयां हाडून आमच्यो महिला रायस करताली, दाल करताली, कडी करताली, ती परत चालू करप अशें म्हाका दिसता. सिग्नल तशें आहा तें. सर, ती लांकडां हाडून हे चुली हे जळोवपाक, चुलींनी जळोवन जेवण करपाचें म्हणटात, त्या रानां उरल्या लांकडां हाडपाक. रानां जी उरल्या पळय ती कातरां म्हणटा आतां वाडयल्या.